बाबा पावसांत हे बसता तेंची परिस्थिती पळोवन तरी बेगीन मिटींग आपोवन आमचे जॉयंट फ्रंट जे आसात गोवा मायनींग पिपल्स फ्रंट ताका आपोवन बेगीन वच पर्रीकरान विशय सॉर्ट आवट करचो म्हणून आज आमी पावसांत हांगा सगळे धरणां धरून बसलेले. आज कितलो दीस तुमचो? आज 7वो दीस. ओके, तुमी हांगा कित्याक आयल्या? आमी येयल्या फक्त जे आमचे मायनींग सुरू जावच्यो बेगीनच्या बेगीन गव्हर्मेंटान नोटिफिकेशन काडचें, ऑर्डिनन्स काडचें आनी मायनींग सुरू करच्यो. कन्सेशन एबॉलिशन एक्ट 1987 एमेंड करून ती प्रॉस्पेक्टीव 2087 पासून फुडें करची अशें म्हणून आमी डिमांड करपाक हांगा येयले. ओके, तुमी सगळे जाण कितले जाण आसा आतां? हांगा जवळ जवळ 300 लोक आसात. खंयचे खंयचे कंपनीचे? कंपनीचे अशें ना, मिक्स आसात सगळे, मायनींग डिपेंडंट आसात, मायन्स ऑपरेटरवाले आसात, ट्रकवाले आसात, बार्जवाले आसात. आमी आझाद मैदानाचेर जे बसलेले ते आज आमकां थंय रेव्होल्युशन डेचो हें आसा, क्रांती दिनाचो फंक्शन आसा पूण आज तेंच्यांनी आमकां परमिशन दिवंक ना पूण आज आमी ह्या फेरी धक्याचेर सगळे जाण पावसांत भिजत बसलेले आसा.